शेनवार आणि फर्स्ट टाइम परंतु फाल्यां आमचो अध्यक्षाचो कार्यक्रम त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक मेळपाची संधी घेतली. आमचो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित भाई शाह हाचो कार्यक्रम फाल्यां श्यामाप्रसाद मुखर्जीच्या यांच्या बॉम्बे ह्या हॉलांत संपन्न जातलो आणि त्यामुळे त्याची पूर्वतयारी ही बरी जाली ह्या दोन्ही मतदारसंघात संपूर्ण गोंया दोन्ही जिल्ह्यांत आणि त्यामुळे जवळजवळ 1642 बूथ जे असतात जवळजवळ 90% बूथ हाचे रिप्रेझेंटेशन ह्या सभेक येतले आणि जवळजवळ 40 मतदारसंघापैकी 36 मतदारसंघातले हे बूथ सगळे रिप्रेझेंट झाले असतात. आमचे सगळ्यांचे सौभाग्यान देशात एक बरो भारतीय जनता पार्टीक एक बरो अध्यक्ष मेळ्ळो आणि आम्ही समजतात की हो भारतीय जनता पक्षाचो काळ जो आसा हो गोल्डन सोनेरी काळ आसा अशें आमकां दिसता. जेन्ना अमित भाई शहानी अध्यक्षपदाची सुत्रां हातीन घेतली पहिल्यांदा ते ताणें काम केलं की जवळजवळ 11 कोटी भारतीय जनता पक्षाचे सदस्य नोंदणी करून एक देशांतलोच नाही तर जगांतलो सगळ्यात मोठी संघटना अशा तुमच्यान तेणें पक्षाक नामना मेळोवन दिली. हांव सुवर्णकाळ हेच्या खातीरच म्हणटा की जवळजवळ देशाच्या सगळ्या राज्यांपैकी जवळजवळ 21 पेक्षा जास्त राज्यात आज भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा. कोलिशन सरकार काही राज्यांनी आसात. सगळ्यात जास्त मेंबर ऑफ पार्लमेंट एमपीज हे आज भारतीय जनता पक्षाचे आसात. सगळ्यात जास्त आमदार हे आज देशात भारतीय जनता पार्टीचे आसात. मागीर जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आसतले, पंचायत मेंबर आसतले, सरपंच आसतले, जे जे इलेक्टेड पोस्ट आहात तातूंत भारतीय जनता पक्ष आज सर्वोच्च हेजेर आसा आणि त्यामुळे ये भी उन्होंने प्रयास भी किया है और कर या जरूर उनकी मदद हर रोज रही है और खुद के लिए भी वो उन्होंने माना था. No, but have you tried to convince him about getting under Ayush treatment? Yes. For what he's undergoing right now. Now पोजीशन जो है आपको जानते हैं इमरजेंसी किस तरह से हो गई है और इसलिए उसको वहाँ जाना पड़ा और यहाँ उन्होंने ट्राई किया था. हमने जो कुछ हमारे हाँ इसके लिए हमने जो बोला था वो ट्राई कर. But that didn't work. शुरू ही नहीं हुआ. शुरू नहीं हुआ. अभी वहाँ करते इसका हमारे डिटेल नहीं है लेकिन उन्होंने माना था कि हमारे यहाँ इतने 2-4 स्पेशलिस्ट इस विषय के डॉक्टर है उनका कन्वर्सेशन चालू था. इतने में उनको अवेयरनेस जाना पड़ा. भाजपच्या संपर्कात असतात अमित शाह मेळपाचे आसात. आताच एक मेसेज दिता दयानंद सोपटे आणि सुभाष शिरोडकर वो हे दोग जाण आमदार फाल्यां अमित शहाच्या उपस्थितीत भाजपान दाखल जातले. त्याच्या संदर्भात तुमकां कितें खबर आसा? ताज्याकडे संपर्क कारण तो त्याच कॅम्पातून ताज्याकडे जास्त संपर्क आसा ते असू शकता परंतु असो विषय आमचे कडेन येवना कमिटी कडेन येवना तांकां मेळपाचो. कारण जो विषय जरी असलो जरी खरो असलो जाल्यार कमिटी कडेन येयले बगर आमी ऑथेंटिकली सांगू शकता. आज परिस्थिती आहा न्ही आज भारतीय जनता पार्टी कशे पद्दतीन फुडें वता. तू सगळे देऊ शकतात म्हणून म्हणजे सगळे देऊ शकतात भानगड जागो ना आता आता दोन जण जे येवपाचे असतात किंवा घेवपाचे असतात तेंचेर असे काय पार्टीचा अजून काय विचार जाऊ ना. संपर्कात खूप लोक असतात. पक्ष डायल्यूट जावचो ना. सगळेच जर काँग्रेसात जर बीजेपी तुमचो पक्ष डायल्यूट जावचो ना. आम्ही तेच म्हणतात परंतु हे सगळं वयले खबरी असतात. म्हणजे जोपर्यंत आमच्याकडे ऑफिशियली येना तोपर्यंत ताजेर आमी रिएक्शन दिवंक शकचे ना. आमकां जाय आमकां विपक्ष सुद्धा एक मजबूत विपक्ष जाय. कन्स्ट्रक्टिव्ह विरोध करपी हे जाय म्हणून हांव गिरीश चोडणकर सारको भुरगो अध्यक्ष म्हणून हांव ताचें स्वागत करता. कारण ह्या लोकशाही दोन्ही जागांनी मजबूत आसूं जाय. रुलिंग पार्टी जितले मजबूत विपक्षी मजबूत जाता ताणें कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन करूंक जाय. पण ज्या पद्दतीन काँग्रेसीन चलना म्हणूनच तर काँग्रेसचे हाल देशभरात हे जाल्ले आसात आणि त्यामुळे आम्ही म्हणतात सहकार्यान पत्रकार असतले इतर सगळे वेलविशर असतले ते सगळे सहकार्य परत एकदा भारतीय जनता पार्टी आज एक वेगळे हेतून आज कार्यरत आसा. कर्नाटकाची निवडणूक आज जाता आणि रिपोर्ट आयले प्रमाणे कर्नाटकही भारतीय जनता पार्टी जिंकता आणि त्यामुळे येणारी लोकसभेची निवडणूक ही सुद्धा भारतीय जनता पार्टी जिंकतली मेजॉरिटीन परत नरेंद्र भाई मोदी या देशाचे पंतप्रधान जातले आणि या देशाचो विकास पुढे व्हरपाक तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आम्ही आणि जोमान लागतले इतलो विश्वास आज सगळ्या कार्यकर्त्यांक दिता. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमातून ज्यांनी रजिस्ट्रेशन केला
आणि जे काय ज्या मिटिंगाक येवंक सोदतात तांणी ह्या अमितभाई शहाच्या मिटिंगेचो लाभ घेवचो सगळ्यांनी हजेर जावचे अशी सगळ्यांनी आसा इलेक्शन जाल्यानंतर जिखल्यानंतर दिसले तुमकां म्हणजे डिस्टर्ब करपाक स्टेटमेंट ना हो ताणें दितलो अशें म्हणून हांव विचार करता अशें म्हणलां Yes, sir. He said water will be diverted to Karnataka in 6 months. sir. ना Yes, sir. नो Yes, sir. हे जावचेच ना ह्या विशय जो आसा सबजुडिस आसा ट्रिब्युनला समोर आसा ताजो जो काही निर्णय येतलो त्या निर्णयाच्या नंतर एमिकेबली जर खंय एक मानवतेच्या दृष्टिकोनातून काही विचार करपाक त्या नंतर विचार करतले आम्ही म्हाका दिसता आमच्या अध्यक्षांनी किंवा पीएमान सुद्धा अशा पद्धतीचे उदक दितले असं स्टेटमेंट करू आम्ही ताचेर विचार करतले किंवा आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी सुद्धा फाटी जे हे दिले तशेंच विचारान तुम्ही जर झगडोवपाक लागले जाल्यार आमकां झगडोवपाक भाग पडटले तुम्ही पण झगडू नका बरे भाशेन सेटल करूया न्ही बाबा आमी एक दुसऱ्याचे अडचणी आयकून घेऊया ताचें सोल्युशन काडुया हो भारतीय जनता पक्षाचो गोंयच्या ताच्या भायर डिस्कशनाक बीजेपी तयार आसा अशें तुमकां म्हणपाचें आसा डेफिनेटली आम्ही सदां डिस्कशनाक तयार आसा डेफिनेटली सांगता परंतु ताणें जी मोहीम मस्ती केली काही काळात ताणें जी मस्ती इलिगली कन्स्ट्रक्शन म्हणजे कोणाचेच ट्रिब्युनलाचे कोर्टाचे सगळं आयकनासलें कन्स्ट्रक्शन केलें त्या हातूंतल्यान आमी तुम्ही जर अशें मस्ती करतात जाल्यार बसून कितें फायदो म्हणून त्यांना ना म्हणले फाल्यां अमित शाह जे येतले ते एक मार्गदर्शन कार्यकर्ते मेळावा तुमचो मिटींग करतात तातूंत नेतृत्वाच्या संदर्भात कितें चर्चा हो जावपाची विषय जो तुम्ही सगळे जाणात मनोहरबाई खरोखर बरे रीतीन रिकवर जातात आणि नेतृत्वाच्या बदलाचो प्रश्न भारतीय जनता पक्षान परत स्पष्ट आसा की काही थोड्या म्हयन्यान म्हणून काही दिसांनी मनोहरबाब पर्रीकर परत येतले बरे जाल्ले आसात ते आणि हो निर्णय त्या पर्यंत व्यवस्था हांगा कांय ती व्यवस्था पडून सगळी व्यवस्था 3 मंत्री तिनूय पक्षाचे मंत्री ती समिती केल्या त्या हातूंतल्यान चालू आसा खंय तरी म्हणजे मनोहर पर्रीकराचे कार्य आणि बाकीचे हातूंत फरक आसतो हे आमी मान्य करतात परंतु मोदी सारको पंतप्रधान आज मेळ्ळो आणि आमच्या देशाचो जो मान सन्मान जो आज ज्या ज्या पद्धतीन विकास आणि हो सगळे वयर वता त्या पण खरोखरच आमकां आमी भाग्यवान समजतात आणि अशा मनशाचो फाल्यां गोंयांत दौरो जाता ह्या मनशान अध्यक्षपद मेळ्ळ्या नंतर जवळजवळ देशाच्या सगळ्या राज्यांचो एकदा दोनदा तीनदा न्ही 500-600 वेळा दौरे केले फक्त दौरे केलेच नाही तर 2-2 दीस त्या राज्यांत ठाण म्हणून संघटना कशा पद्धतीने मजबूत जातली ह्या पद्धतीन काम केले कार्यकर्त्यांक जोमान कामाक लायले आणि ताचे फळ म्हाका दिसता आज आमी जे 90% 1642 बुथांपैकी 90% बूथ जे कव्हर केल्या तांणी जे कितें गायडलायन आमकां दिली त्या पद्धतीन केल्ले आसा आनी अशें आमी म्हणू शकतात की लोकसभेची पूर्व तयारी आमची बरे रीतीन जाल्ली आसा आनी त्यामुळे आमी ठामपणे सांगू शकतात ह्याही वेळा फुडल्या वर्साची जी लोकसभेची निवडणूक जातली त्या हातूंतल्यान जवळ दोन्ही सीट भारतीय जनता पक्षाक 100% मेळटा अशें आमी ठामपणे ह्या सगळ्या संघटीत ताकदीचेर आमी म्हणू शकतात जवळजवळ आज ह्या सभेची तयारी पूर्ण जाल्या जवळजवळ 4 वाजता तांचे आगमन जातले आणि जवळजवळ ह्या सभेक जवळजवळ 16,500 कार्यकर्ते हे रजिस्टर ऑलरेडी जाल्ले आसात आणि तातूंतल्यान कदाचित जे काही सपोर्टर हे सगळ्यांक आमी जे रजिस्टर जाले तांकां आय कार्ड दिल्यात विजिटिंग कार्ड दिल्यात आणि त्यामुळे जे भायले जे कोण आसतले तांकां आमी भायर वेवस्था केल्ली आसा स्क्रीन घालून आणि त्यामुळे हाचे पेक्षा जास्त संख्या ह्या सभेक जातली अशें म्हाका सांगन दिसता जवळजवळ आमी जे बूथ आमी हे केले तातूंतल्यान 100% हे नॉर्थ गोंयान बूथ कवर जाल्ले आसात प्रत्येक बुथावयले सगळ्या कार्यकर्त्यांच्यान प्रत्येक बुथाचो कार्यकर्तो हांगा रिप्रेझेंट करतलो साऊथ गोंयान थोडेशे 4 मतदारसंघ आणि काही थोडे भागांत जर आमी धरले जवळजवळ 804चे पयलीं जवळजवळ 650 बूथ दक्षिण गोंयांतून कवर जाल्ले आसात अशे तरेची एक संघटनात्मक बांदणी जी आसा ती आज मजबूत गोंयांत जाल्ली आसा थोडेशे काही काळ फाटीं आमी थोडेशे संघटना बाबतींत इल्लेशे लूज रावले ताजे परिणाम आमकां खंय तरी सोंसचे पडले